हांव ट्रिजा फेर्नांदीस आनी हांव मंगुलचें. सो मुगे कंडिशन पळोवन तेणें म्हाका एक शॉप चलोवपाक दिल्लें सालून. आनी मुगे घोव भायर पडला तेका लागून तेणें मुगे फायनान्शियला मातशें डिफरंट जालें म्हूण तेणें म्हाका चलय म्हळें आनी बरे भाशेन तेणें म्हाका सांगिल्लें. आनी हांवूय हुशाल जालें तेणें म्हाका चलोवपाक दिलें म्हूण. सो म्हाका कांय खबर ना, सगलें तेगे नांवाचें म्हणटा तो ओनर म्हणटोरी आनी तेणें दिलें म्हणटोरी आमी हुशाल जालीं. म्हज्या पयलीं सगलीं शॉप चलतालीं तिका आनी हांव थिंगा लास्ट अशें. मागीर तेणें मागे बरे भाशेन चलतालें. कांय कारणां लागून 2-3 म्हयने पासून बंद उरतालें, मागीर आनको चालू करतालें कित्याक मुगे मायंड पॅरलायज जालो आहा. सो तेका लागून म्हाका येवपाकूय सारकें मेळनासलें आनी हांव सांजचें 6 ते भाशेन हें कोतालें, दीस बंद उरतालें. आनी कांय कारणान 2 म्हयने पासून तेणें मुगे पयशे घेवूं ना एक बंद उरलो म्हूण. सो ते एक म्हाका तेणें हेल्प केला जायतो. पूण मागीर हांव मुगे चालू आसलोलें. पूण सडनली अशें करून एक दिसा लायट गेली, उदक गेलें. मागीर हांवें फोन केलो तेका. तो म्हणूंक लागलो येतोलें दुसऱ्या दिसा. मागीर दुसऱ्या दिसा चोवपाक गेल्यार हांव सकाळीं कांय वचना न्ही, सांजचें वयता. सकाळीं थिंगा सगलें हें मोडपाक ते सगलें हें घेवन येयलें, JCB घेवन येयलें आनी तेणें मुगे स्टार्ट पयलीं केलें. ते बरें. आज कित्याक लागून पुलीस स्टेशनार आयला? आज हांव पुलीस स्टेशनार येयलां. मुगे कितें म्हाका लुकसाण जालें तें म्हाका तेणें पेड करचें दिवचें म्हूण. तूं एडवान्स बी दिल्ले तेका? वय हांवें एडवान्स दवरलें तेका. कितू दिल्ले? तें एक्झॅक्टली म्हाका मुगे चेड्याको आहा तें फुडें 1 लाखा भितर आसतलें. म्हाका एक्झॅक्टली सारकी खबर ना कितू दिली तें मुगे चेडो जाणा. सो तेका लागून तुमी हिंगा वय आमी हिंगा येयलें. मुगे येतलें पेड करपाचें, मुगे जायतें लुकसाण जालें. I'm Michelle. wait. Yeah, tell me. My name is Michelle, and we stay in Mungul, and we had a juice shop which, was given to us by Salu. When we approached him, he told us, I have everything in place. All my papers are here. I'm the owner of this place. All you need to do is just come, build your place, and you can this, because I'm not going to build anything for you. You will have to build your own place. So my husband and he got all the things ready for this. He took a deposit of 50,000 from us, wherein 20, he took by check also. And now yesterday when the people, they came to this, we had no idea about what was happening, and everything was like a shock to us, because there was no clarity on anything that was happening. So we had no chance even to remove our things from there. We had to do everything out in a hurry. Okay. बरें पळय, आयज आमी 13 फेब्रुवारी 2025 we are here at the Fatoda police station. We had gone to meet the concerned PI Nathan Almeida, but Nathan is on leave it seems, so we had to meet Pradnya, who is the police sub inspector PSI. We आमकां accompany केल्ले advocate Sailan आणि Firoli with me, and the people who had bought ये license केल्ले जे कडेन सालू कडेन. आता in short सांगता, brief सांगता. This is regarding what she has spoken, and that lady Lisa, also senior citizen, what she has spoken. काल फातोडा मुंगुल कोलवा रोडाचेर एक डेमोलेशन जालें, व्हडलें डेमोलेशन जालें. वेर मोर देन 40-50 स्ट्रक्चर्स. एक कॅन से ज्यूस सेंटर, चायेची दुकानां, हेल्मेटाची दुकानां, डिफरंट बिजनस चलयतालीं पळय ती डेमोलिश केलें. आनी I am here to tell that I am not against the demolition. Let me make it clear. I am not against the demolition, because demolition illegal is illegal. Wrong asa te wrong asmakut jay. And it was a Kumdat land. But what upsets me is that why it took 20 years. When it is a Kumdat land, why it takes 20 years to demolish? Okay, as far as I have heard, a comment from Savio, who is the secretary, the president of the Kumdat. तेणें डायरेक्टली सांगलां हें जावपाचें 2017 देखून खंय तांकां हें धाडिल्लें, नोटीस धाडिल्ली. पूण खंय तरी पॉलिटिकल प्रेशराक लागून खंय हें डेमोलिशन जालें आसलें. आतां पॉलिटिकल प्रेशर कसलो वो कोणाचो आयकला ते भाशेन आमचो जो आसा BJPचो जो आसा ex-CM आनी आतांचो खंय आमदार दिगंबर कामत, हाजो खंय खूब पॉलिटिकल प्रेशर येतालो. आनी वो साल्वादोर फेर्नांडीस म्हणटा तो, हेंकां फोटोन फ्रॉडुलंट मिन्सान फोटोन तांकां
चीट केल्लें आसा आमचे गोंयकार भाव जे ही सिनियर सिटीजन आसा जी आपले चायेचो धंदो करताली सांचे चायेचेर मनीस कितलो जोडपाक शकता 400-500 रुपया आतां हो जोशुआ फ्रूट सेंटर तशें ते पळय सगळे बायजे तुजे कसले आसले कोकनट टेंडर कोकनटाचे आशिल्ले फ्रुटाचे कोणाचे कार एसेसरीज पळय ती गेले आनी खंय 20 वर्सां हेल्मेट विकतालीं आनी तुज्या फ्रुटाचे जायते आयज सकाळीं न्ही जेन्ना आमकां आपयल्ले तेन्ना सुमार 50 लोक आयिल्लो 50 लोक आमचे कडेन आयिल्लो एट द सायड come with us moon that he has cheated us moon now how he has cheated them let me tell these people are innocent हे जे आमचे गोंयकार आसा जे फ्रूट घालून आणि ओरिजिनल गोवन्स मुंगूल मुंगूल आणि तुमचे काय मुंगुलाचे हा खरे हा ते लोकांनी आपले पोटाक लागून कितें केल्लें पूण हे साल्वादोर म्हणटा ताका कोण साल्वार करता तें नांव सांगिल्लें आसा साल्वादोरान कितें केलें खंय हांकां सांगलें दे इनोसंट पीपल दे डिडंट नो ही टोल्ड देम दॅट दीस लँड बिलोंग्स टू मी वो जर हें आसा शेत हें भात आसा तें आपलें पळोवपाक गेल्यार आमी ल्हान आसतना वतालीं तेन्ना थंय शेतां रोयतालीं न्हिवतालीं आमी पळयतालीं हां सडनली आमी पयले 15-20 वर्सां लँड फिलींग जालें ते सगळे पयले तेन्ना खंय आशिल्ले ऑथॉरिटीज तेन्ना दोडे नाशिल्ले ऑथॉरिटीजांचे ते लँड फिलींग केलें आनी मागीर सालू खंय ते दादागिरी करपाक लागलो सालू म्हणटा तो खंय साल्वादोर फेर्नांडीस दादागिरी करपाक लागलो दॅट दीस बिलोंग्स टू मी आनी असल्या लोकांनी इनोसंट लोकांनी ताणें मुखार काडलें कोणाक जागो जाय धंदो कोणाक घालपाक जाय धंदो आनी आमचे गोंयकार कितें भावार्थी आमचे गोंयकार पळय आसा पळय बायल्यो ते कितें जोडून आपणाचे डिस्पोटो करतलो म्हणून तेणी खंय ताजे कडेन एग्रीमेंट केलें ऑल फ्रॉड एग्रीमेंट केला तेणे कितें म्हणून दॅट आय एम द ओनर आनी तुमकां हांव तें भाड्यान दिता स्ट्रक्चर तुमकां बांदपाक पडटलें आतां स्ट्रक्चर हेजे ज्यू सेंटर जो आसा 3 लाखाचें स्ट्रक्चर मरे तुजें 3 लाखाचें हे बाबडे बायले गेले आमगे लिजा फेर्नांडीसा गेले स्ट्रक्चर बांदपाकूय तेंगे कितें तरी पळय 1 लाख मायस पळय तुमगे गेले आतां 20 वर्सां आतां हेंगे 20 वर्सां हेल्मेट आशिल्लें तेंचेर कोण कितें येवना पुलीस स्टेशन इज जस्ट नेक्स्ट डोर पुलीस स्टेशन कोलवा पुलीस स्टेशन नेक्स्ट डोर पंचायत इज देर मारगांव म्युनिसिपालिटी आमचे जे मारगांवचे इन्स्पेक्टर्स आसा दे गो फॉर इन्स्पेक्शन इलिगल कितें आसता तेन्ना फ्रूट्स सगळे काडून व्हरता न्ही 15 वर्सां हेंकां कित्याक हात लावना हाजेर सिद्ध जाता की हे जे बशिल्ले आसा पळय वर कदलार ते इलिगलिटी चलयतात दे वर नॉट रनिंग इलिगल बिजनेस दे वेंट ऑन पावर दॅट वी हॅव डन अ एग्रीमेंट आतां तांचे 5 लाख कोणाचे 3 लाख घेतिल्ले आसा कोणाचे 2 लाख कोणाचे 50,000 गरिबांचे एग्रीमेंट करून ताणें डिपॉझिट घेतिल्ले आसा आनी म्हयन्याक खंय तो 10-15 हजार भाडें घेतालो 10-15 हजार हे म्हणटा आमी जोडटाली कितले पण आतां आमी साहिल बाबाक घेवन आयली वी वील बी कमिंग विथ अ फॉर्मल कंप्लेंट टू टेल दॅट वी वॉन्ट दीस साल्वादोर म्हणटा ताका अरेस्ट केल्लो ही शूड बी अरेस्टेड कित्याक तेणें फोटिंगपण केल्लें आसा कुमदाट लँड तेणें आपलें म्हूण सांगिल्लें आसा हे तेणें फोटिंगपण करून ह्या लोकांक हें करून बिजनस हेंकां बिजनसाक लावन आपले पेज आनी आपलो पोटलो जोडिल्लो आसा सो ही हॅज टू बी आय हॅव टोल्ड PSI शी हॅज टोल्ड मी गेट इट वील बी रिकॉर्डेड and we will take necessary action म्हणून I have only told the PSI that no political interference should be here हेतूंत इन्वॉल्वमेंट नाका आणि लास्ट बट द लिस्ट ह्या साल्वादोराक घेयात हेंचे पयशे जे आसा पळय डिपॉझिट तांचे कडेन ट्रान्झॅक्शन आसा विथ चॅक्स सगळे रिसिप्ट्स आसा तांचे कडेन एग्रीमेंट सगळे ते अटॅच करून दितली आणि हेंचे कितें आसा पळय तांकां पयशे मेळटी कित्याक खंय तरी कितें ना जाल्यार ते आपले कितें तरी पोटाक करतले म्हणून केस लॉन्च केला तेजे वी आर आय सेड पार्डन एडवोकेट साहिल विल टेल यू he has told today we have come to complain oral complaint केल्या in 2 days time we are giving a written complaint with all attachments all transactions and agreement attached thank you आतां मेयिल्लीं कित्याक लागून आयज ही सगळीं एकठांय जालें ते जाणा सगळो आख्खो शॉप ओनर्स आहाय ते सगळे एकठांय जाले म्हणपाक लागले आमकां कंप्लेन करपाक जाय आनी तेमी म्हाका कॉल केलें एज इन ट्रिजान आनी मागीर जोशुआन मिशेलान म्हाका फोन मारून आपयलो यो म्हूण हांवें काळ्यांनी सांगिल्लें तांकां प्रतिमा मुगेर कितें यो म्हूण सगळीं एकठांय जालीं हिंगेलीं आमी कंप्लेन करपा म्हूण येयलोलीं आतां कंप्लेन करपाकू येयले ते जाणा ही हॅज अ एप्लिकेशन हँड रिटन कंप्लेन बट PI हिंगा ना PSI आहा सो आमकां जाय PI नाल्यार SP मेळोलें कळ्ळें आनी कंप्लेनू SP कडेन नाल्यार PI को दिवपाक जाय कित्याक PSI म्हणटा आपूण ड्युटेर ना ड्युटेर PSI आहा तो येतो हूंय आपूण हूंय आतां चार्ज गेल ना सो तेको आनी दिन फायदो ना सो आमी ऑलरेडी वोकोत एक्सप्लेन केलें तेका तेमी तेका सांगिलां तुमगे इन्सिडंट जाल म्हूण आतां इन्सिडंट कितें सालून तांकां चीट केलां सो चीट करप कितें करूं होमदाद लँड आहा ते आपणागे म्हूण सांगिल्लें तेणें
जे कोमदाद कोणांगले जायना ते गोंयकारांक गेले जे गोंयकारांक कोमदाद लेना ते तेंगे कितकोन जाता आनी तो वयल्यान ते फिलींग कोता शेतां ते आतां ऑथॉरिटीज आहाय त्यो म्हाका विचारपा जाय न्हिदलो आलोल्यो 20 वर्स देखून आं हे कोणाकूय दिसती पडना शेत फिलींग जालो आहा ते सो हिंगा सावियो जो प्रेसिडेंट आतांचो जालो आहा तो आनी एटर्नी हांव तांकां वालोर दिता कित्याक तेमी हे एक्शन घेल म्हूण आनी सावियो खुदबो कोण वालोर दिता कित्याक ओपनली तेणें सांगिलां कित्याक पॉलिटिकल प्रेशर म्हूण आनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स सो हे वर्ड इंटरफियरन्स आनी प्रेशर कोणूय दिता दॅट डे सालू वॉज हँड इन ग्लव्स विथ दीस पर्टिक्युलर मिनिस्टर्स सो तांकां तो हफ्ता वयतालो दे वर द स्टेक होल्डर्स कोमुदाद कोणाच्या ओनरशिपान घेवपा जायना सो तेणें फेक एग्रीमेंट केला आनी बरें जालें होच जाणाक खूंय कॅश गेले होच जाणाक एग्रीमेंट कोन्न आनी बरें जालें देर वर फ्यू तेणें अकाउंट टू अकाउंट ट्रान्सफर केलो आहा तेनूय अकाउंट टू अकाउंट ट्रान्सफर केलो आहा सो तेणें अकाउंट टू अकाउंट सो एक थोडी जाण हाय जी ट्रान्झॅक्शन केलो हाय आनी ऑन दॅट इट वील प्रूव दॅट सालू हॅज डन इनलिगॅलिटीज फॉर्जरीज विथ द पेपर्स आनी कोमदाद आहा ते आपण ओनर म्हूण क्लेम केला सो हेजेरूय कळोन येता की हेंगेले जे कोण गॉडफादर्स आहाय तेंगेले इनवॉल्वमेंट आहा सो हांव इन शॉर्ट सांगोसो दिता जे तेंगे डिपॉझिट आहाय कोणागे 50 आहाय कोणागे 1.5 लाख आहा कोणागे 2 लाख आहाय आनी 50,000 देखून तेणें रेंट घेयलो आहा 50,000 रेंट ते लुगराचे म्हळ्यार सालून पयशे केल कितू तेचो आनी एक गोरिबां गेले ही गोंयकार ही भायलो न्हू हो गोंयकार सो तूं गोंयकार जायन गोंयकाराकूच नाडून हात जालो आतां लोक भायर गेले म्हणटा गव्हर्मेंट भायर गेलो आनी लोक हिंगा आमगे गोंयकार हिंगा बारीकसो धंदो कोण पोट भरूचो दिता आमगे गोंयकारूच तेंक नाडून खाता आनी उरला सो हेजेरू आमगे एका PIयाक आत खंय ना वय नेतन आल्मेडा सो हिंगा तेणें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आमगे एडवोकेट ड्राफ्ट करून दितलो तेणें एप्लिकेशन केल्लें ताका दिवपाकू बट तो ना सो वी आर वेटिंग फॉर हिम एंड वी वील लिगली गिव CC कोतोली SP को SP दिन CC एका कोतोली and DYSP को कोतोली and we want strong action to be taken against this Salvador Fernandez who is from Kolva Salu म्हणटाय and आज ती तेगे घराको गेली ते दोणा ती तेगे बायल आनी तो मेन ते थ्रेटन कोतुय and तेंको व्हिडिओ देखो रिकॉर्डेड हा रिकॉर्डेड कन्वर्सेशन इज देयर इन द व्हिडिओ द वे दे आर टॉकिंग आनी तांकां रिकॉर्डिंग करपा दिना तूं रिकॉर्डिंग करपाक कोण काय म्हणटा तांकां थ्रेटन कोता आनी आतांय बी हूंय तांकां सांगो तुवें तुमी कंप्लेन कोरायन चोय म्हूण आनी वयल्या हूंय तांकां सांगो तुवें तुमी मिडियाचे वचोन कितें म्हूण कोताय काय म्हूण आनी तें देखून रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन आहा मिडियाचे बी वयताय ते आनी पयशां लागोन हांव हिंग मागोता गोरिबांक गेलो पयसो आमगे गोंयकारांगे पयसो तो तांकां मेळचो पडटो तेका लागोन आमी हिंग येयला इन सपोर्ट ऑफ आवर गोवन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स पळय आतां आमी सगळीं आयल्या तुमकां सगळे दोगांनी सांगला सारकें विथ रिगार्ड्स टू इलिगल परमिशन्स बींग गिवन बाय साल्वादोर फर्नांडीस वी वील बी प्रोवायडींग एंटायर डिटेल्ड कंप्लेंट विथ रिगार्ड्स टू इट आमी सगळे दिवपाचे आसा इन्क्लुडींग अकाउंट स्टेटमेंट्स आनी वॉट एक्शन वी वॉन्ट दी पुलीस टू टेक शी हॅज ऑलरेडी एश्योर्ड अस दॅट शी वील बी रजिस्टरिंग एन FIR मुमेंट वी गिव अ फॉर्मल कंप्लेंट टू हर which assurance we have taken today. We will be giving a formal complaint in the next 2-3 days along with all the documents which will show the transaction. Today the only question that is required is how did Salvador Fernandez run this business for 20 years with the authorities being there. आणि तांकां परमिशन कशें दिलें आनी परमिशन्स कशें मेळ्ळे ट्रेड लायसन्स वॉटर लायसन्स इलेक्ट्रिसिटी लायसन्स कशें मेळ्ळे तांकां that is the question that even these police authorities will have to ask the officers, government officers who have been checking this for the last 15 years. And secondly, a account transaction that घेतले on what authority he has made this agreement, because the Comunidad has clearly stated it is not his, it is our land. So only person who could have done is only after conversion the Comunidad could have allotted it. So how he has done it, this is what we will get to the end of it once we file a proper complaint. And I hope all of them also give me all the documents in tandem so that we can file a proper complaint and see that he is punished for his illegal acts. Pratima, don't you think that Margaon community is not involved in this case previously? No, as far as I know, Kumdad was after this demolition process. It's in for long back. Even 2017, as far as I know, the order had been given to demolish that. Now, as told by the president of the Kumdad, the new Kumdad, the president and Salah, this matter was going on from first. He has told
दॅट पॉलिटिकल इंटरफिरन्साक लागून खंय ते डेमोलिशन जावपाचें उरतालें म्हळ्यार हेजेर सिद्ध जाता हेंकां मंत्र्यांक न्ही हे जे भाजप आसा आयज हेंकां मंत्र्यांक न्ही जाय जाल्यार इलिगल आसा ते सांबाळपाक जाता आनी लिगल आसा ते डेमोलिश करपाक जाता आयज पुलिसाक न्ही इल्लीशे बारीक कंप्लेन केल्यार रोखडे वचून काडटात मरे ते कोणाचे दुरीक इलिगल आसा कोणे एक रॉस आमलेटाचेर गाळो घातलो आपल्याच दुर्गान गोंयकारान एक रॉस आमलेटाचो गाळो घातलो वो एक भाजी पावाचो घातलो जाल्यार यू ऑल कॅन गो अँड डिमॉलिश आनी तुमी ताका हॅरेस करता मरे गोंयकारांक आनी हांगा इलिगल कुमदाद लँडाचेर इतले व्हडलो बिझनस स्ट्रक्चर घालून तो लोकांक न्ही धंदो करपाक दिता आनी तेंचे कडल्यान रक्ता ही साकींग द ब्लड बाय टेकींग मनी इन द फॉर्म ऑफ डिपॉझिट्स एंड रेंट तेजेर कोण काय एक्शन घेना मरे वन सायड आय एम हॅपी दॅट डेमोलिशन जावपा आशिल्लें रॉंग इज रॉंग ते गोंयचे आमचे कुमदाद रेंटी बट सालून केलां ते रॉंग केलां यू ऑल हॅव टू कॅच द कल्प्रेट नाव डेमोलिशन केलें म्हणून सोडपाचें न्ही द पर्सन हू वॉज देअर एंड हूम ही हॅज गॉट इनवॉल्ड हू सपोर्ट ही हॅज टेकन नळाचें कनेक्शन आनी लायटीचें कनेक्शन गोंयकारांक न्ही 15 वर्सां मेळना मरे आनी हे सालूक कशें मेळ्ळे रे कुमदाद लँडाचेर तें म्हळ्यार हितूंत कोण आसा फ्रॉम टॉप टू बॉटम न्हू हेंकां सगळ्यांक अकावंटेबिलिटी दिवपाक पडटली देव बरें करूं हे कोमदादीन न्हू पयलीं सद्या सालूची कंप्लेन घालपाक जाय कळ्ळें तुका सो दॅट वूड हॅव बीन इन अ लिगल वे जेन इफ कोमदाद जेन जाणा इतू वर्सां ज्यो सालू घेना आहा आनी कोमदाद म्हणटा इनलिगल म्हणून जाल्यार कोमदादीन सालूचे घालपाक जालो कंप्लेन कित्याक तेका लागून हिचो गरीब लोक सफर जाता आनी हितून न्हू पॉलिटिकल प्रेशर म्हळ्यार चिंतपाक गजाल हे पॉलिटिशियन आहाय ते कोणा अंडर आहाय CM प्रमोद सावंतांनी आन्सर करपाचें हे कोणा अंडर आहाय ते पॉलिटिशियन जे गोंयकारांगे जावं नाई जे एक पार्टीसून दुसरे पार्टी जॉईन जाताय जाल्यार CMाक हांव विचारता बाबा ते तुगे आनी हुंयच्यान जातले तुगे पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रॉंग दवरपा जाय न्हू जाल्यार एसो पॉलिटिशियन आहाय न्हू जाल्यार तुगे पार्टी आहा आसपा आनी ना आहा आनी न्हू इट इज गॉन डावन द ड्रेन कित्याक एसो पॉलिटिशियन तुगे पार्टी आहाय म्हूण आनी जे तूं म्हूण चोय गोंयकार म्हणून गोंयकारांक एक कोमदाद लँड सांबाळपा म्हूण CM म्हणटा जाल्यार CMा अंडर आनी CMा गेले पार्टीन जे आहाय आतां एक पार्टीसून दुसरे पार्टी जंप जालो आहाय तेच मिनिस्ट्री आतां रन कोताय जाल्यार आतां MLA मिनिस्टर जाय ते बाबा ते तुगले पार्टीन तुले आनी तुवें लोकांक सांगपाक जालो तुवें तेंक घेवन तेंक एडुकेट करपाचें आनी कोमदाद उलो आहाय जागे काबार जावपाकू की आते इलाय ते आनी आहाय ते इंकलाय ते कोणा गेले तुगले पार्टीन तुले मिनिस्टर आहाय तेमी सो हितून हांव म्हणो सोदिता CMाकूय आनी आमगे गोंयचे लोकांकूय सांगो सोदिता हेजेरूय कोण येता गरीब लोकांकू तेमी नाडपा आनी सोडोना सो हितून आमगेले जे मडगांवचे मंत्री आहाय सोत्री आहाय तेमी आतां सरकार जो घोडलो आहा तेजे अंडर आहाय आनी नाण हाताय तेच आनी कोणाकू गोंयकारांक जेन गोंयकार म्हणटा CM म्हणटा गोंयकार आपणा गेले गोंय आपणा गेले जाल्यार राखोवपा आहाय ते कोण रे इकून हावपा मनीस आहाय आनी ते तुगले पार्टी आहाय सो हितून तूं जायन हे पुलीस जे आहाय ते तुगे अंडर आहाय होम मिनिस्ट्री तुगे अंडर आहा सो तुंय जाय तांकां सांगपा जाय की हांकां अरेस्ट कोराय आनी हे गरीब लोकांगेले पयशे पत्ते दियाय थँक्यू